नेक्स्ट रेजीम GST 2.0 हे आयच्यान सुरवात जाता। मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे हांव परत एकदां गोंयकारांच्या वतीन खूब खूब अभिनंदन करता। GST कावन्सील चेअरपर्सन आनी फायनान्स मिनिस्टर मॅडम निर्मला सीतारामन हांचेय बी गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन हांव खूब खूब अभिनंदन करता। सगळ्या बिझनेसमॅन, ट्रेडर्स, इंडस्ट्रियलिस्ट, शॉप ओनर्स ह्या सगळ्या जाणांक म्हाजी विनंती आसा की तांच्यांनी आयच्यान खूब मोठ्या प्रमाणात जो फायदो म्हणजे GSTचो फायदो जो आसा हो सामान्य लोकांक तेंच्यांनी पास ऑन करचो, जेणे करून आमी म्हणटा 4 स्लॅब आशिल्ले एडिजान 2 स्लॅब जाले, 5 आनी 18। ईज ऑफ डुईंग द बिझनेस आनी ईज ऑफ लिव्हिंग ह्यो दोनूय गजाली ह्या नेक्स्ट GST रिफॉर्मान आमकां पळोवपाक मेळटा। डेफिनेटली हॅपिनेस इंडेक्स गोंयकारांचो हो वाडलेलो आमकां दिसतलो आनी ताका लागून हांव नवरात्रीचे गिफ्ट मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे समेस्त भारतवासियांक दिला। आयच्या ह्या सुवाळ्याचेर हांव परत तांचें खूब खूब अभिनंदन करता आनी नवरात्री मोठ्या उत्साहात प्रारंभ जातल्यो त्यो सगळ्या लोकांनी एन्जॉय करच्यो। गोंयाक फायदो जातलो म्हणण्या पेक्षा गोंयकाराक फायदो जातलो हो चड म्हत्वाचो आसा। सामान्य गोंयकाराक हेजो बेनिफीट चड मेळटलो। सरकाराक कितें बेनिफीट जातलो पळय न्ही ताचो विचार आमी मागीर करता। पयलीं आमकां सरकारांतल्या घटका खातीर म्हायती आसा। मेजर डिफरन्स आसचो ना।